आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुळाव्या शिक्षणा संबंधी राज्याचे माध्यम धोरण स्पश्ट आसा। ह्या धोरणाची अंमलबजावणी चालू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली। 26 मार्चाक राज्याचो अर्थसंकल्प सादर करतले अशें तांणी सांगलें। अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या कामकाजाचेर निर्णय घेवपा खातीर बुधवारा सल्लागार समितीची बसका जाली। ह्या बसके उपरांत ते उलयताले। अधिवेशनात अर्थसंकल्प सादर करतले पूण ताचेर चर्चा जावची ना। लेखानुदानाक मंजुरी दितले। फुडल्या अधिवेशनात अर्थसंकल्पाचेर चर्चा जातली, देखून ते दीर्घ काळाचे आसतले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। गोंयचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकार हांणी सुरू केल्ल्यो मुळाव्यो शाळा ल्हव बंद जावपाक लागल्यात। मुळाव्यो शाळा चालू उरपा खातीर मुळाव्या शिक्षणाचें माध्यम इंग्लीश आसूंक जाय, मराठी आनी कोंकणी विशय सक्तीचो करपाक जाय अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी केल्या। हे विशीं विचारलें तेन्ना मुळाव्या शिक्षणाच्या माध्यमा खातीर धोरण स्पश्ट आसा अशी जाप मुखेलमंत्र्यांनी दिली। देशांतलो पयलो खण परवान्याचो लिलाव आज गोंयांतल्या ताज कन्व्हेन्शन सेंटरांत सुरू जाता। भारताच्या अजून मेरेन वापर जावनाशिल्ल्या म्हत्वाच्या आनी भूगर्भांत खोल आशिल्ल्या खणीज स्रोतांचे भांडार उक्ते करपा खातीर हो लिलाव एक म्हत्वाची सुदारणा आसा। ह्या कार्यक्रमान अति म्हत्वाच्या खणीज खंडांच्या 5व्या टप्प्या विशीं रोड शो आनी एआयचो वापर करून खणिजांक लक्ष्य करपाचेर आधारीत खणीज उत्खनन हॅकेथॉन एआय हॅकेथॉन 2025 चे आयोजन जातलें। केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी किशन रेड्डी आनी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे कार्यावळीक हाजीर आसतले। MMDR दुरुस्ती कायदो 2023 लागू जाले उपरांत कायद्याचे नव्या 7व्या अनुसूचीत नोंद केल्ल्या लिथियम, तांबे, कोबाल्ट, भांगर, रुपें, REE आनी PGE सयत अति म्हत्वाच्या आनी खोल आशिल्ल्या 29 खणिजांचे खणकाम करपा खातीर खाजगी सहभागाक परवानगी दिवपा खातीर परवाने सुरू जाले। सुरळीत अंमलबजावणी खातीर केंद्र सरकारान MMDR कायद्याच्या कलम 20(अ) खाला आपल्या अधिकारांचो वापर केलो। 21 ऑक्टोबर 2024 ह्या दिसा खण परवान्याची लिलाव प्रक्रिया सुरू करपाचो आदेश जारी केलो। पयल्या टप्प्यान मंत्रालय 13 खण ब्लॉकांचे लिलाव करतले। ह्या टप्प्या खातीर निविदा दस्तावेज 20 मार्च सावन MSTC लिलाव प्लॅटफॉर्माचेर उपलब्ध आसतले। दुचाकी वाहन चलयतना हेल्मेट घालनाशिल्ल्यांचेर मडगांव येरादारी पुलिसांनी खर कारवाय करप सुरू केला। हेल्मेट घालनासतना दुचाकी चलोवपी 84 चालकांचेर फाटल्या 2 म्हयन्यांत कारवाय केल्या। मडगांवचे येरादारी पुलीस विभागाचे निरीक्षक संजय दळवी हांणी ही म्हायती दिली। हेल्मेटा संबंधी पुलिसांनी परत जागृताय मोहीम सुरू केली, तरी जायते जाण ताचे कडेन दुर्लक्ष करून हेल्मेट नासतना दुचाकी चलयतात आनी हातूंत व्हड प्रमाणात तरणाटे फुडाकार घेतात अशें पुलिसांनी सांगलें। येरादारी नेमाचें उल्लंघन केल्यार नव्या येरादारी कायद्या प्रमाण दंडाची रक्कम वाडल्या। आतां हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्यान 1000 रुपयाचो दंड आसा। जानेरान मडगांव येरादारी पुलिसांनी हेल्मेट नासतना दुचाकी वाहनांतल्यान 14 जाणांक धरून तांचे कडल्यान वट्ट 5,93,500 रुपया दंड वसूल केला। वाहन येरादारी नेमाक पाळो दिवचो अशें आवाहन मडगांव येरादारी पुलीस निरीक्षक संजय दळवी हांणी केलां। मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीन अंदू वर्सा वास्कोकारांचें मनरिजवण करपा खातीर गोंय तशेंच महाराष्ट्रांतल्या वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्याची माहिती समितीचे मुखेली आनी आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या। वास्कोन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां 14 ते 21 मार्च मेरेन 8 दीस ह्यो कार्यावळी जातल्यो। 14 मार्चाक गुलालाची उधळण तशेंच शारांत मिरवणुकेन सुरवात जातली, जाल्यार 21 मार्चाक चित्ररथ, रोमटा मेळ आनी लोकनृत्य सर्तीन समाप्ती जातली। अंदू 16 तारखेक गौतमी पाटील हांची लावणी, 19 तारखेक महाराष्ट्राची हास्य जात्रा, 20 तारखेक फामाद ऑर्केस्ट्रा ते भायर गोंयच्या लोकनृत्याचेर आदारीत खाशेल्यो कार्यावळी जातल्यो म्हणपाची माहिती आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राचें फुडलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आज सांज वेळा 7:20.